केबलांचो चार्ज काडून घेतल्या उपरांत ई काशीनाथ शेटयेक कांय दीस मातसो थंड आशिल्लो. मात ताका मडगांवां एडिशनल चार्ज दिल्या उपरांत तो आतां परत एक्टीव जाला. मडगांवां पावर हावजा मुखार फुटपाथीर आशिल्ले गाडे काडचे म्हूण काशीनाथान गाडेकारांक सांगला. हायकोर्टाच्या वर्दी प्रमाण तशे गाडे खंय घालपाक जायनात. दीनदयाळ येवजणे खाला खंय तांकां गाडे दिल्ले, मात कांय गाडे आतां खंय भायल्यांच्या हातात. मी कलेक्टराक आज लेटर केला आनी सीओकूय सांगला, फुटपाथार तुजें उपकारना आनी it is our property, this is our property. हे सगळे अर्दी ती प्रॉपर्टी आमची. ओके. सो आमी तांकां सांगलां, शिफ्ट करा तुमी. शिफ्ट केले जाल्यार we will not, we are giving them a chance of 7 or 15 days. There is a High Court order in 20 of 2000. हें तांणी पीआयएलान एक राजन पर्रीकर केस आसा, तातूंत जाल्यार फुटपाथार nothing can be given. Okay. दीनदयालाची गाडी आसा. आमी तुका गाडी एकाच जाग्यार तूं शिफ्ट कर न्हय. आमी तुका कितें म्हणटा, गव्हर्मेंटान दिल्या म्हूण कितें कोणें दिवं दी थिंग. आनी आमकां ते सगळे आमचे गाडी थंयच्यान भायर काडूंक सोदतात. हे मोडून आमी गाडयो आमच्यो थंयच्यो आसा त्यो अश्यो वतल्यो आनी तश्यो भायर येतल्यो. थंयच्यान गाडी आयलेली आमच्या हांगा शिरकता, सो अशी भायर येतली ती गाडी. ना, कलेक्टर is issue, कलेक्टराक आमी लेटर केला, कलेक्टर will issue. पूण आमी तांकां बरें हेतून सांगलां. आमी तांकां काड म्हणजे आमी नाल्यार if they are not रिमीव, we have to demolish it otherwise. गाडेकार म्हणटात, तांकां अजून कोणेच काय लेखी दिल्लें ना, मात काशीनाथ शेटयेन गाडे काडात म्हूण तोंडी सांगला. मॅडम, तुमकां नोटीस आयला? हा, काडपाक बी कितें सांगलां? हा हा, तुम्ही तांकां कितें क्वेश्चन केल्लो? ओनर दुसरो आहा, तेचें नांव कितें ओनराचें? पिंटो म्हणून. काय सांगू ना, सकाळी सांगून गेलो. कितें म्हणला? ते 4 दिसांनी सगळे काडटा म्हणून. काड म्हणून? हा, काड म्हणून. चार हय, दिसांनी? 4 दिसां. ते पात्रांव येता न्ही आमगे. पात्रांव कोण? तुजें नांव कितें? मागीर सिकंदर. आनी ओनर कोण? अश्विक. आशिष, तो पळयतलो. हय. नोटीस धाडूंक ना तुमकां तर अजून? प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.